हंगा काणकोण चावडेर बस स्टँडार आमच्या युनायटेड काणकोणकार म्हणजे आमचे समविचारी सगळे भुरगे जे आसा सगळ्यांनी एकट्यान येऊन विचार केला की काणकोणाक एक शिवाजी महाराजाचो पुत्र जावचो वेगवेगळे लेवलाचे सगळे प्रयत्न करताले म्हणून आम्ही सगळ्यांनी एक भुरग्यांनी एक विचार केला की जो शिवाजी महाराजाचो जो हंगा पुत्र जो जाता तो सर्वसामान्या खातीर जावचो ज्या हरेक ज्या रायतेक 18 पंगड जातीक सगळ्याक घेऊन जसे शिवाजी महाराजान आपली रयत चललेली तशेंच सगळ्याक हांगा मानाचो मान मेळचो सगळ्याक आपलोसो दिसचो म्हणून हो सगळ्या खातीर हांगा आमी काणकोणाक पयलो एक पुतळो उबारला आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की छत्रपती शिवाजी महाराज हे हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक आशिल्ले तशेंच तांणी खंय तरी मराठा एम्पायर व्हड केलें आनी हिंदुत्वा खातीर ते झगडले म्हणून 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी आमचेर अत्याचार करून सुद्दां ताणें आमचेर इन्क्विजिशन हाडलें ताणें आमकां कन्वर्जन सुरू केलें तरी आज आमी छत्रपती शिवाजी महाराज सारके आमचे सगळे जे राजा आशिल्ले ताणें सुरवात केल्ले कारणान आज आमी अजून हिंदू म्हणून सांगपाक शकतात प्राउडली आमी हिंदू म्हणून जगपाक शकतात सो आज आमगेली जी कल्चर अजून टिकला आमी हिंदुत्वाचो हो झेंडो मुखार वचपा खातीर आनी फुडल्या आमगेल्या जनरेशना खातीर सुद्दां दाखोवन दिवपा खातीर छत्रपती शिवाजी महाराजे हांगा पुतळो उबारला आनी हाजे फुडें आमी गर्वान सांगपाक शकतात की आमी हिंदू आसात आनी आमगेल्या पुर्वजांनी आमचे खातीर लढाई करून अजून आमची जी परंपरा टिकोवन दवरला आनी हिंदुस्थानाक आमी हिंदू म्हणून सदांच बरे तरेन जगतले आनी हिंदुत्वाचो हो झेंडो सदांच मुखार घेवन. शिवाजी महाराज हे एक व्यक्तित्व न्ही हो एक विचार तांची जी विचारधारा आसा तांचे जे सामर्थ्य तांची शक्ती तांची जे आज जे फाटली हिस्ट्रींग आमच्या देशा साठी आमच्या हिंदुत्वा साठी ज्याने एक नीव रचिली ताणें एक साम्राज्य केल्लें तशेंच त्याच विचारधारा त्याच सामर्थ्यार त्याच शक्तीचेर आनी त्याच दृश्टीकोनातून आमी आज काणकोणचे युवा तशेंच काणकोणचे लोक घेवन मुखार देशा साठी काणकोणच्या साठी गोंयच्या साठी आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट ह्या हिंदू राष्ट्रा साठी काम करताले हेच घेवन हांव मुखार हाडला. हर हर महादेव जय भवानी. शिवाजी महाराजांचो एक पुतळो स्थापन जावचो जेणे करून हिंदू समाजाक आनी आमची सांस्कृतीक जी आसा ती चलची कारण आयज खंय तरी पयलीं मुगलांत येवन भारताचेर राज्य करून गेले खुबशीं आमची धार्मीक संस्थापनां तांच्यांनी विभाडली ते आतां खंय तरी परत येवपाक लागला म्हणून आमकां परत ते प्रतीक जाय आसले आनी तशें तुमी पळयता की हालींच गोंय सरकारान नार्वेचें जें सप्तकोटेश्वर मंदीर आसा जें शिवाजी महाराजान स्वता स्थापन केल्लें तेची पुनर्बांदणी करून ते लोकां खातीर उक्तें केल्लें आसा त्याच गुहेचेर आमचे काणकोणचे भाव सगळे युवा आसले ताणें विचार केलो काणकोणांत इतली हिंदू जनजाती आसून सुद्दां आमचे कडेन आयज एक प्रतीक ना हिंदुत्वाचें प्रतीक ना एक कडेन येवपाक एक श्रद्धास्थान ना म्हणून सगळ्यांनी एकठांय येवन विचार केलो आनी सगळे एकठांय येवन म्हणजे कसलेच भेदभाव नासले प्रत्येक वयांगटाचे जाले प्रत्येक जातीचे जाले प्रत्येक समाजाचे लोक एकठांय येवन गोंयचे मुखार जो दिसता तें हिंदुत्वाचें प्रतीक तें स्वराज्याचें प्रतीक आमच्या श्रद्धाश्रान श्री छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळो हांगासर आमी बांदलो आनी सगळ्यां खातीर उक्तें केलो आनी हाचें विशेश म्हणलें खंयचोय हिंदू बांदव आनी हिंदूच न्ही जर महाराजाची श्रद्धा आसलो खंयचोय बांदव येवन खंयच्याय वेळार महाराजाक फुलर्पण करपाक शकता आनी आपलो जो मोग आसा आपली जी श्रद्धा महाराजा प्रती आसा ती दाखोवपाक शकता. छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्याची स्थापना करचो असो विचार म्हाका दिसता गेली खूब वर्सां आमच्या अनेक काणकोणचे जे युवक जावं सगळे जे आसात तांचो विचार चलतालो पूण तसो योग घडोवन आयला आनी अचानक आमच्याच सगळे जे आमचे यूथ आसा तेंच्यांनी एक अशें डिसिजन घेतलें की शिवजयंतीच्या निमित्तान आमी काणकोणा भितर एक असो जागोय आमी एक बऱ्यापैकी आमकां कदंबाचे बसस्थानकाचेर एक सारको सेंटर ऑफ द काणकोण असो एक जागो बरो निवडला आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी तो डिसिजन घेतलें आनी अवघ्या एक सांजचें डिसिजन जालें आनी अवघ्या राती भितर हें सगळें स्ट्रक्चर रेडी करून शिवजयंतीच्या दिसाक ह्या पुतळ्याचें अनावरण जालें आमचे माननीय सभापतीच्या हातीन आनी हो पुतळो हे एक अशें जाग्याचेर आसा की जेणे करून कोणाकूय येवन ह्या पुतळ्याचेर एक हार अर्पण करून आपले जे कितें आसा तो हे एक लोकां खातीर सामकें सोयिस्कर असो जागोय निवडला आमी ताचे खातीर आनी हो जो पुतळो हे केल्लो आसा हे अशें की ह्या युवकांनी केला पूण हे सबंद काणकोणकारा खातीर केल्लें आसा.